Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. बेळगांवच्यान गोंयांत जावपी भाजी पुरवठ्याचेर एक परिणाम जाला. बेळगांव प्रशासनान हांगाचे जे main APMC vegetable market आसा, ते व्हेजिटेबल मार्केट थंयच्यान तांणी बंद करून ते दोन वेगवेगळ्या सुवातीचेर शिफ्ट केला आनी ह्या खातीर जे शेतकरी आसात वो जे गोंया वचपी गाडयो आसात, तांकां खूब खूब त्रास जावपाक लागला. 10 ते 24 मे पर्यंत जो 14 दिसाचो टोटल लॉकडाऊन डिक्लेअर केला, हातूंत आनीक निर्बंध कडक केल्यात आनी हातूंतलो जो एक निर्बंध म्हळ्यार जे भाजी मार्केट आसा, ते सकाळी 6 ते 10 मेरेन इतलीच वेळेची मर्यादा दिल्ली आसा. पूण ह्या वेळेच्या मर्यादे भितर व्यापाऱ्यांक शेतकऱ्यां कडल्यान भाजी घेवन ती लोड करप शक्य जायना. गोंय सरकार आनी बेळगांव प्रशासनाच्या मदें एक उलोवप जावंक जाय आनी तांणी लोकांची समस्या ही सोडोवंक जाय, अशें हांगाच्या होलसेल व्यापाऱ्यांनी मागणी केल्या.